back to In Goa News. Animal Husbandry Minister Nilkan Halankar inaugurated a new veterinary hospital at Molem and a 3 MLD water treatment plant at Metawada in Darbondara Taluka. The plant, the first in the Sangeng constituency, will provide clean water to over 2,500 families. MLA Ganesh Gaonkar and local officials were present at the event. आज आम्ही मोल्या डिस्पेन्सरी एनिमल हजबंड्रीचे उद्घाटन सोहळ्यामध्ये बरोबर आसा आमचे आमदार गणेश भाऊ तसेच सेक्रेटरी प्रसन्न आचार्य आमचे डायरेक्टर मीना आणि सवाडीन सरपंच हे हांव आमदार जावचे पयलीं सुरू जाल्लें काही तांत्रीक कारणां खातीर हें पेंडींग जाल्लें तेन्ना ह्या भागाचे आमदार गणेश भाऊन वाट पुराव करून पयलीं एकदा विजीट केला सगळी परिस्थिती पळोवन घेतल्या आनी तेन्ना मुख्यमंत्र्यान पयले सुवातेर मुख्यमंत्र्यान देव बरें करूं म्हणटा जे पयले सुवातेर जनावरांचे गायोचे बी आवड आहे ते सांगल्या उपरांत तेंच्यांनी फंड जाय तो दिवं मार्गदर्शन केलें आनी जाता ते बेगीन कंप्लीट करपाक सांगलें त्याच्याच बरोबर आमच्या डिपार्टमेंटान PWD सहकार्य करून संघटीत राहून हे काम कंप्लीट केलं. आता मेन उद्देश म्हणजे जे शेतकार आणि जे मुख्य जनावरां पोसपी लोक त्यांचे सहकार्य आमी टिकून रावन तांकां बऱ्यापैकी सोय आसची ह्या खातीर सरकारान स्टेप्स घेतला आनी हे बऱ्यांचे बरें एक क्लिनीक आनी डिस्पेन्सरी जाल्यार एक बऱ्यापैकी हॉस्पिटल आहा जेचे कडेन बेस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर न्हू जाल्यार तांकां ट्रिटमेंट दिवपाक कॅज्युअलिटी एमर्जन्सी सर्वीस दिवपाक तेंचें वॅक्सिनेशन करपाक बाकी सगळ्यो ज्यो जनावरांक बऱ्यापैकी सोय जाय ही हांगा अरेंजमेंट जाता ते लोकांनी बऱ्यापैकी घेवचें कारण आमकां जाय जास्तीत जास्त दुधाचो प्रॉडक्ट जाल्लो जाय जशें आमच्या आमदारान सांगल्या प्रमाणे जी स्टे कॅटल्स आहा ह्या बिल्डिंगे भितर एक्चुअली ही बिल्डिंग 2022 कंप्लीट जावपाची 2022 कंप्लीट जावपाची काही कारणां वेगळे विशय आसलेले पयलीं थोडे अडचणीचे आसलेले पूण आज ते कितें जालां स्वप्न आमचें पूर्ण येता सगळे आमचे जे शेतकरी पैसा पळय न्ही ताका खुबश्यो डिफिकल्टी आसल्यो त्यो म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो डिफिकल्टी आतां सॉल्व जातल्यो हांगा कशें आसा ह्या डिस्पेन्सरी भितर ऑपरेशन थिएटर आसा जनावरांची ऑपरेशन करपाक ते शिवाय मेडिसीन स्टोर करपाची रूम आसा बाकीचे हांगासर स्टाफ जे आसा तांकां ऑफिसीस आसा ट्रेनिंग हॉल आसा अशा पद्दतीचो प्रोजेक्ट हो सादारण 3.5 कोटी रुपया खर्च करून सरकारान केल्लो आसा हांवूय सगळ्यां कडेन मागता कितें आहा की सगळ्यांनी मॅक्झिमम बेनिफीट ह्या हेजी घेवचें तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार माननीय मंत्री जे आसा आमचे निलकंठ बाब हे फाटीं एकदां येवन हें काम कशें चलता तें पळोवन गेल्या आनी ते पळोवन वचत तांणी डायरेक्ट तांणी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें की खंयच्या परिस्थितीत सगळें काम पूर्ण करा आनी तेजे नंतर आमी उद्घाटन करुया म्हणून तो आज दीस येता तेजे नंतर थोडेशें आनी सांगता फुडें वचून माननीय मंत्र्याचो असो ध्यास आसा की जी पळय गोरवां बिरवां जी रस्त्यार तुमी भोंवता तांकांय बी आमी खंय तरी हांगसर कशें आसा की तेंचो अरेंजमेंट करपाक जाय कोंडवाळ करून आनी म्हाका दिसता कशें आसा की मुख्यमंत्र्या कडेन तेंचें उलोवप जालां आनी हांवूय सदां सांगता कित्याक तुमी पयले आसतली खुबशे एक्सिडेंट रस्त्यार जाता तर ह्या सगळ्या विशयाचेर मंत्र्यांनी सगळ्याक लक्ष घालून जास्तीत जास्त कशें आमी हे प्रॉब्लेम जे पळय ते सॉल्व करूंक शकताले आनी जाता तितले बेगीन सॉल्व करूंक शकताले तर तुमकां सगळ्याच्या माध्यमाच्यान हांवूय सांगपाक सोदतां सगळ्या पब्लिकाक की ह्या डिस्पेन्सरीचो मॅक्झिमम उपयोग आपले पेट्स जे पळय आसा जनावरां